भगवंत कुर्सचे कुर्वेन निवाराम का अमचे देवा अमचे दुश्मनंतले बापाचे पुताचे अनि पवित्रतने चेनावी आमेन। इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप। सर्वेस्पराचो सेवक। पळया मुझो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आणि उन्नतेक पावतलो। जसे जायतो लोक ताका पळयन थटक जालो, तो इतलो विद्रूप जालो की ताका मनशाचे रूपच नातले। तशे जायत्या राष्ट्रांक तो विजमीत करतलो, आणि राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले। कित्याक केदींच सांगूंक ना ते तांकां पळयूंक मेळतले, आणि केदींच आयकूंक ना ते तांकां कळीत जातले। आमी आयकला ते कोण सत्मान दीत? सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला? ताच्या दोळ्यां मुखार तो एका तरण्या झाडा भाशेन वाडलो, सुके कुर्डे भुंयतल्या पाळा सारको। आमी ताचेर नदर घालिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्षण नातले। आमची काळजां ताचेशी वडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली। कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना। मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो। जांचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयताव तांचे मदलो तो एकलो। मनशांनी ताची बेपर्वा केली आनी आमी ताका लेखलो ना। खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो। ख्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्यां। पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विदलो, आमच्या पदकांक लागून तो चिरडलो। ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्यां। आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिंपडून गेल्यां, हर एकल्यान आपापली वाट धरल्ली। पूण आमा समेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो, ताका निष्ठुरायेन चलयलो, तरी तो खालतो जालो। ताणें आपले तोंड उगडले ना। मारूंक वरता तसले शेळये परी, लोन तसल्या मुखार वगोस रावतल्या बकऱ्या परी ताणें आपले तोंड उगडले ना। ताचेर जबरदस्ती केली, फरमान मारले आनी ताका धरून व्हेलो। पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? जियेतलियांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो, आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली। ताणें कांयच वायट करूंक ना, आनी ताच्या तोंडांतले फोटकिरे उतर केदींच भायर सरूंक ना। तरी नसच्या मनशा सवे ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्ता सवे ताका एक समाधी दिली। कसच्या दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें। आपले जिवीत पातकांचे पारीक फंड दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळयूंक ताका फावो जातले, आनी लांबावक ताका मेळटले। ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली। हे वळवळे सोसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो, आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो। नितिवंत मुजो सेवक जायत्यांक नितिवंत करतलो, तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो। देखून वर्त्या मनशां मदे हांव ताका ताचो भाग दितलो, आनी पदवेदरां मदे तो लूट वांटतलो। कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो, आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो। जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो, आनी अपराध्या पासत ताणें विनती केली।